बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे. उत्पत्ती ग्रंथांतल्या 3 चॅप्टर. मनशाचे पाताक. सर्वेश्वरा देवान रचल्या सर मनजातीपैकी सरोप बो हुशार. ताने स्त्रियेक विचारले, बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां? स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, तीं तुमी खावंक नजो, मात्र न्ही तीं आपटूंक लेगूंक नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना, तुमी मरची नात. देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक नजो रुचीक म्हूण दिसलीं, आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाई जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून ताणें अंजुराच्या रुखां पानां गुंथून तीं आपल्या पेंगटां बांदलीं. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलून आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो. आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखां मदें सर्वेश्वर देवाच्या नदरे मुखार लिपलीं. सर्वेश्वरा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आशिल्लो, देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेश्वरा देवान स्त्रियेक लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें. तोवळ सर्वेश्वरा देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून जनावरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं चलतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुजी आनी स्त्रिये मदें, तुजी संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो, आनी तिचे संतती तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक खोस मारतलोय. स्त्रियेक ताणें म्हळें, तुज्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट हांव वाडयतलों, दुखीन तूं भुरग्यांची प्रसूव जातलोय, पूण तुज्या दादल्याक तूं अत्रेक दिली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. दादल्याक ताणें म्हळें, तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें, देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्टां वावुटीन भुंयक वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुज्या कांटे कुंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतलीं झाडां आनी तूं खातलोय. धरणींतलो तुका काडूल्लो देखून धरणीक तूं फाटीं वचासर कपालाचो घाम वारून तुजें पोट तूं भरतलोय. वय, धूळ तूं आनी धुळीक तूं फाटीं वेतलोय. मनशान आपले बायलेक येव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जियेतल्या सर्वांची ती मूळ आवय. सर्वेश्वरा देवान मनशाक आनी ताचे बायलेक सामड्याची मुस्तायकी करूंक नेसयली. उपरांत सर्वेश्वरा देवान म्हळें, आबळे, मनीस आतां कितें वायट समजून आमचे सारको जाला. जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत आनी तें खावन ससनाक जियेत. तशें घडूंक नजो. देखून सर्वेश्वरा देवान ताका एदेनाच्या बागेंतलो भायर घालो आनी जे धरणीचो ताका रोसिल्लो तीच धर्ण वचूंक ताका धाडलो.
मनशाक असो देवान भायर घाल्लो आनी जिविताच्या रुखासरशीन कोणेय वसानाशें येदेनाचे बागेचे उदेंतीक बेकुराबीक आनी सर कुशींनी गुंता तसली जळत्या उज्याची तलवार दवरली. देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार.